वरत्या परबेचें काळीज घेवन ते आयल्यात तसो त्या आदारान आमी गायता सम्या. जेजू राया मोगाळिश्टा करता स्तुती आराधना. जेजू राया मोगाळिश्टा करता स्तुती आराधना. जीवनासाय आमच्या काळजात सर्पण करता नमस्कार. जीवनासाय आमच्या काळजात सर्पण करता नमस्कार. हालेलुया सगळे हालेलुया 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 हालेलुया. पवित्र पराक्लीता करता स्तुती आराधना. आमच्या आदारान आमकां मेळोंक आयिल्ल्या जेजूच्या वरत्या आत्म्याक आमी करता स्तुती सर्पण करता नमस्कार. आशिर्वादाचो शिवंत वता हालेलुया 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 तुझा अनुभव करो आमकां सदां तुज्या वरत्या जिवीत आमकां वांटले जावचें. एक्सपिरियन्स एक्सपिरियन्स जेजू तुझ्या वर्ता मोगान तेच बरोबर आपणाक तुका खरें साक्षी जावंक निर्मीत जावया. Hallelujah Jesu, hallelujah, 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 hallelujah. वय हालेलुया, हालेलुया. तस जेजू आमच्या मुखार सगळे आमी आसा मोगाच्या पळया ताका, तो आमकां पळयता, व्हड आमकां आशिर्वाद भरता, तसो आमचो संबंद वृद्ध करता. आमची मिलाकात जाल्या, आज त्या मिलाकात आमी वाडल्या, आमची वाडावळ जावनूच आसा. आनी बावडताची ड्युटी आमी घेवन आसा, त्याच बावडताच्या विश्वासान आमी हांगा आसा. तसो श्वास आमचो, आमचो जेजू आमच्या काळजान, आमी चडसो श्वास तस, आमी भितर घेवचो श्वास तस, तसो व्हरतो मोग आमी करच्या आगे हांगा आसा. थकले आमी बागव्या मोगाच्या धनयांच्या धनया, रायांच्या राया, चडवंदाच्या चडवंदाराक, राखणदाराक, पोशणदाराक, खाकूदाराक, गवळ्याक, वैजाक आमी वर्ते मान बगोन नमस्कार करया आनी गावया. येया नमस्कार करया, येया नमस्कार करया, येया नमस्कार करया धन्या. ये आराधना आमी करया, येया आराधन करया, येया आराधन करया, येया आराधन करया धन्या. येया वंदन आमी करया, येया वंदन करया, येया वंदन करया, येया वंदन करया धन्या. त्या सुम्यात तुमची दिश्ट घालात, येवकरीच हजर आसचो गुपीत जेजू आज तुज्या काळजान, तुज्या मनान, तुज्या सगळ्या कुडीन, तुज्या जिवितांत येवं दी. सगळे आमी उबी रावया मोगाच्या न्हू सम्यात आमी एक जावन सम्याचेर आमची दिश्ट लावया. आज जेजू म्हाका पळयता आनी हांव ताका पळयता. जेजून घाल्ली ती दिश्ट वरती जावन आसा. जाक्केवाचेर दिश्ट घाली, जाक्केव संपूर्ण बदली जालो. आज बदलावण जावचे दुसरे मेट, जेजू अनुभव करचे दुसरे मेट आमी बगोवंक तयार जावया. आमी येदोळच जेजू वळखल्या, जेजूची वळख आमकां खर दिल्या. बॅप्टिजम आमकां जेजू आमच्या सांगात आसा, आमी जेजूची भुरगीं जाल्या. पूण कितली बदलावण आमच्या थंय जाल्या, कितलो अनुभव तसो जाला, कितलो एक्सपिरियन्स ताका आमी केला, कितले आमी ताका वळखल्ली, ताजो अनुभव जोडून आज हेरांक तो अनुभव वांटूंक आमी आयकती जाल्या हांव गे. तसलो परिमळ आमच्या थंय आसा गे, तसले आपुरबायचो जिनोस आमच्या थंय आसा गे, मोवाळ मोग आमच्या थंय आसा गे, वर्त दाबाजो त्या सम्याक मेळिल्लो संतोश आज आमच्या थंय पळोवंक दिसता गे. तर तसलो संतोश आमच्या थंय आसा. तर व्हडा संतोशान, व्हडा उल्हासान आमी जेवचे स्तुती करया, ताका स्तुती गीत गावया. स्तुती गीत गायता आसतना व्हडा मोगान, व्हडा उल्हासान, व्हडा ताळ्यान आनी प्रत्येक तर आमच्या सगळी कूड हयच्या दिसा त्याच व्हडा स्तुतीक आमी आभार करया. स्तुती गायता आसतना मंगळा भाव आनी भयणी संपूर्ण तरान, मंगळा भुरग्यांनो संपूर्ण तरान सम्या थंय एक जावया. तीच स्तुती आमी गावच्याक आमकां हें कंतार आदार जातालें आनी ह्या कंतारा तरी आमी त्या सम्या थंय एक जावन जेवया. देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझं मोग करता, देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझं मोग करता. म्हजो जीव आसता पळोवया, तुझ्या रसांत पावता पळोवया, म्हजो जीव आसता पळोवया, तुझ्या रसांत पावता पळोवया. सोनिया तुझ्या रसांत पावता पुरिया सोमिया तुझ्या रसांत पावता पुरिया तुझ्या राजान सोम्या आमी आसतना सगळो उल्हास संतोष खरो बाबाण वरती उरपा आनी तेच उरप आमच्या थंय सदांच जियोवच्याक आमकां तुजें सत्यान बळ कोण सगळे आमच्या जिवनांत वांटेली जातात हाणी सयत तसो अनुभव जडोवंक तसो परमळ जाचेर मागोवच्याक बाळोवच्याच्या पुनशेतान आमी आसा हयच्या ह्या जन्माच्या वेळा तुका आमी नमस्कार केल्लो तुका आराधन केलें तुका वांटिलें आनी आतां तेच गीत व्हडा संतोशान उल्हासान आमी तुज्या मुखार गायता. दैविक सोदान स्तुती करता सगळे सत्तेन हांव गायता दैविक सोदान स्तुती करता सगळे सत्तेन हांव गायता म्हजो जीव आसता पुरया तुज्या रसांत पावता पुरया म्हजो जीव आसता पुरया तुझ्या रसांत पावता पुरया देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझं मोग करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझं मोग करता म्हजो जीव आसता पुरया तुझ्या रसांत पावता पुरया म्हजो जीव आसता पुरया तुझ्या रसांत पावता पुरया सोमिया तुझ्या रसांत पावता पुरया सोमिया तुझ्या रसांत पावता पुरया. सोमी आमच्या सांगत आसा व्हडा उल्हास व्हडा संतोष आमकां दिता आमच्या जिवितांत आमचो तो उत्सव जावन आसा तो ताचो बावड त्या बावडतान जियेत आसतना बसें तो जोग आपल्या वर्त जिवनान जायते बरी ताका स्तुती करतालो दावीद राय गायतालो नाचतालो. त्याच प्रमाणे सगळे ते कडकार गुण जाल्ले जावन ते ताच्या लागीं येताले पिडेस्त ताच्या लागीं येताले हर एकलो ताच्या लागीं येतालो गुण जावन येता आसा व्हडा दाबा जावन तस भक्ती मेळ्या बरी आमी व्हड स्तुती करूंक पेत्त कडकारा बरी आमी ताचें गीत गावंक आनी त्या सारी घरा बरी आमी व्हडा संतोशान उल्हासान उडी मारूंक आमी आयती जावया. बरी हांव स्तुती करता दावीद बरी आज नाचता जोब बरी हांव स्तुती करता दावीद बरी हांव नाचता म्हजो जीव आसता पुरया तुझ्या रसांत पावता पुरया म्हजो जीव आसता पुरया तुझ्या रसांत पावता पुरया देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझं मोग करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझं मोग करता म्हजो जीव आसता पुरया तुझ्या रसांत पावता पुरया म्हजो जीव आसता पुरया तुझ्या रसांत पावता पुरया सोमिया तुझ्या रसांत पावता पुरया सोमिया तुझ्या रसांत पावता पुरया. Hallelujah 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 hallelujah. सगळ्याचे सगळे आमी समेचे स्पर्श घेवच्याक आज आयती जावंक आसा. हळटार आमी बसया मागाच्या अनुभव कसो म्हळ्यार तसो स्पर्श आमच्या थंय जावचो. तसो स्पर्श जाता आसतना आमी आशिल्ल्या बरें आसतना कित्याक बदलावण जाता, रुपांतर जाता, थंय आमचें जीवन परिवर्तन जाता. आनी असलें परिवर्तन करच्याक सम्यान आमकां आपयलें जावन आसा. तो म्हणा लागलो, हे ह्या म्हज्या सरसी आनी हांव तुमकां जिवीत दिवंक आयलां, बरो ओमतोंच्या मापाचें यथेश्ट मापाचें जिवीत दिवंक आयलां. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. जेजू हो वर्तो अवकाश आमकां दिल्ल्या खातीर प्रत्येक तरान इतल्या सणांक तुवें लागीं हाडलाय. बाळक जेचे पुनशेतान चड आनी चड मापान तसो सम्याचेर पातयेवन बाबार्थ विस्तारंक तूं आदार जालाय. ल्हानशें घाल्लें तें बी जायत्या वर्सां आदीं 28 इयर्स पयलें घाल्लें तें बी आज इतल्या आपुरबायचो एक व्हडलो रूख जावन जायत्या बाबार्थाचीं फळां आज विस्तारून आसा. तर जेजू तुवें केल्लें तें अजाप, तुवें केल्लें तें आश्चर्य. तुज्या जिवनांत आमच्या खातीर जीव दिवच्या तूं आयलोय, ह्या संवसारांत तूं आयलोय जाल्यार म्हाका एकच एक कारण जावन आसलें, आमी सलवार जावच्याक, आमी बरी जावच्याक, आमी नितळ जावच्याक, पातकाच्या पासांतलो आमकां राखच्याक, तुज्या वरत्या मोगांत एक जावन आमचो एकतार जावच्याक, तसो एकवट तुजो आनी आमचो जावच्याक तुवें आमकां निर्मिलाय. ह्या क्रिस्ती बावडत्यांत आमकां एक केलाय आनी त्याच तुज्या वरत्या जिवितान आमी पातयेणी दोन जियेत आसतना आमचो एक श्वास तुजोच सम्या, कित्याक तूं आमच्या सांगाता नातल्यार आमी सुकी धाडीन पडले ते मारुभूमी म्हणयत. कित्याक आमकां सकत आसना, आमच्या थंय जीव आसना, आमच्या थंय उजवाड पांकाना, आमकां वाटेत दिसना, पण तूं जावन आसाय ते सर आमच्या जिवितांत वाट, उजवाड, जिवीत, पुनः जिवानपण सक्कडी तूं आमकां दिताय. असलें जिविताचें देणें आमकां तुवें पावो केलाय आनी तसलें जिविताचें देणें तुवें पावो करना आमकां सांगाता हाडलाय. आज सम्या त्याच वर्त्या मेटांनी आमी चलता आसतना तुजी वळख आमकां जाल्या, मिलाकात आमची जाल्या. त्याच बावतिज्माच्या वर्त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बावतिज्माची आंगवण आमी हर एका वर्सा करता आसतना परत परत तूं आमच्या जिवितांत तेच वर्ते सकत आमचे थंय तूं लायताय. सक्रामेंतान दिसना तुल्या कृपेची जर आमचे थंय तूं वताय. हर एक सक्रामेंत तुवें दिता आसतना, हर एका सक्रामेंताचें पवित्रपण आमी सांबाळटा आसतना आमी आनीक बलिश्ट जाता. सम्या तुजो अनुभव आमकां जाय. सम्या तुजो अनुभव आमी जाल्या जाल्यार खंडीत जावन आमी तुजे सांगाता सदांच जियेतले. तुवें आमचो वर्तो मोग केलाय, तुवें आमचे पासत तुजो जीवच त्या कुर्सार वरयलाय. कुर्सार वरोवन आज आमच्या काळजांनी तो कोरीस परसळ अशें केलाय. जायते जाणांच्या आमच्या काळजांनी आज तो खतखतो मोग खतखती उरपा तुज्या सांगाता जियोवच्याक आसा. आमचो संबंद वाडला म्हण येत. जायते जाणां आमी उदास आसल्या आज सुडसुडीत जाल्या आनी तुजे सांगाता एक जावन जियोवंक आशेता. ನಿಮ್ಮ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರು ಇಲ್ಲ, ನಿಮ್ಮ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟವರು ಯಾರು ಇಲ್ಲ. हेरांनी ताच्या देवाक राखून खंय मेळटा म्हूण दावो जाय, पूण तूं आमच्या खातीर आमकां मेळोंक आमच्या मदगात आमच्या सांगातात तूं आसाय. तुजें आजारपण आमच्या घरांनी कितलें बरें म्हण हाडलां, आमचीं कुटुंबां बरीं जाल्यांत, आमचें वैयक्तीक जीवन बरें जालां. जावंक बरें तेणें थोडे जाण वाट चुकोवन गेल्यात, तांकांय तूं लागीं हाडटाय आमच्या मागण्याच्या बळान. आज आमच्या नेणट्या भुरग्यांकय जायतें बरें म्हण हाडच्याक तांकां देवासपणाचें देणें तुवें दिलाय. चड आनी चड मापान पवित्र बायबलाची वळख आमकां दिलाय. चड आनी चड मापान जायते शिकवणो आमकां ऑनलायनीर गी, युट्यूबान गी, ह्या आमच्या वरत्या रेतेरीन गी तुवें आमकां दिलाय. जायते अवकाश आमकां करून दिलाय. हेत पूण शेतांत हर एका पटी जायत्या मिसाच्या बलिदानान भागीदार जाता आसतना आमच्या थंय तुवें अजापां केल्याय. ते जावन आसा तुजे वर्ते साक्रिफीस त्याग आमच्या खातीर, म्हज्या खातीर, ह्या म्हज्या भुरग्यां खातीर. जेजू ह्या वेळा तुवें तुजे बरें आसलो आमकां कोणूच ना, तुजे बरें आनी कोणूच आमकां मेळचो ना. ನಿಮ್ಮ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರು ಇಲ್ಲ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಜೀವವು, ಯೇಸುವೇ ಪ್ರಾಣವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು, ಸ್ನೇಹವೇ ಜೀವದಾತನೇ, ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, कोणाचो ना जेजू, तुज्या बरी मोग करचो कोण आसा? ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ह्या ಜೀವ संवसाराचो मोग थोडे करता, थोडे बडी चलता, द्वेश आसा. पूण तुज्या मोगान द्वेश ना, अगे ना, ना, स्वार्थ ना जेजू. जेजू, तुजो मोग आमकां करूंक शिकय. ಜೀವ आमी ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ, एकामेकाच्या मोगान त्यागान जीव आमकां शिकय. असलें बरेपण आमकां जाय. आमी खंय आशिल्ले आमगे, खंय कशें आशिल्ले आमगे, पूण आमकां तुवें सोड सोडलाय. तुज्या वर्त्या उतराद्वारे आमकां लागीं हाडलाय. त्याच प्रमाणे आमकां जाय जाल्यार भलायकी दिलाय, आमकां जाय जाल्यार जिविताचें देणें दिलाय, आमकां जीव दिलाय, आमकां उस्वास दिलाय, आमकां सगळें बरेंपण दिलाय. हो सगळो संवसार, ही पृथ्वी, प्रकृती सगळी तुवें आमकां दिलाय. आनी आमच्या वर्त्या जिविताक जाय जाल्यार सगळें बरेंपण तुवें आमकां दिलाय. त्या देखून सम्या आयच्या ह्या दनपारच्या वेळा आमी तुका आभार मानता, दिनवास म्हणटा, अर्घां दिता. होगळाप जेजो, वंदन जेजो, कित्याक तुमचो आमकां आदार जावन आसाय, आमच्या सांगाता सदांच रावताय. आमी खंय आशिल्ल्या, कशें आशिल्ल्या कांयच आमकां कळीत ना. त्या आवयच्या अवदारे आमकां गर्भांत घालोय आनी त्या द्वारे ह्या संवसारा येवचे वर्ते भाग आमकां दिले. तेंचो भाग आज आमी जिवन आसा. ಎಲ್ಲೋ ಇದ್ದ ನನ್ನ, ಹೇಗೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನಯ ವಾಕ್ಯದ ಬಲದಿಂದ, ಎಲ್ಲೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು, ಹೇಗೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನಯ ವಾಕ್ಯದ ಬಲದಿಂದ, ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದೆ, ಜೀವವ ನೀಡಿದೆ, ಹೊಸ ಜೀವವ ನೀಡಿದೆ, ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದೆ, ಜೀವವ ನೀಡಿದೆ, ಹೊಸ ಜೀವವ ನೀಡಿದೆ. ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಜೀವವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಪ್ರಾಣವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು, ಸ್ನೇಹವೇ ಜೀವದಾತನೇ. ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. बरें आमकां दिलां येसुम्या. कितलेय काळोखान आमी चल्ल्यार, कितलेय पातकान आमी आसल्यार आमकां तुवें सण सोडूं नाय. हरये ह्या पातकाची कथा तुज्या त्या आमले रक्तांत तुवें आमकां दोन काडलाय. आमकां तुज्या नव्या जिवितान वांटेली गेलाय, नवो सल्लो रचून दिलाय. आनी आमी पडटा आसतना आदलोण पडनासलें आमकां तुवें उखल धरलाय. आनी त्याच प्रमाणे तुजो अनभोग जोडूंक आमकां तुजे सांगत एक जावची सगळ्या वायट आणलें, रक्तमासाच्या वंदावन आणलें, ह्या संवसाराच्या आपल्याशी आशेनलें, दोळ्यांच्या पुसलावन आणलें आनी दावलातेच्या त्या मादांतलें संपूर्ण तरा निवरोंक आमकां तुवें आज लागीं आपयलाय. संपूर्ण तरा नवें जिवीत जोडूंक, तुजो अनभोग जोडोंक, तुज्या सांगत एक जावंक. जेजू तुमचो म्हजो, तुज्या सांगत हांव एक जाता, तूं जाण म्हाका कोणूच ना. कितले कश्ट आयल्यार, कितले समस्या आयल्यार, कितली पिडा आयल्यार, कितले कळवळे वळवळे आयल्यार, अटकळे अडचण आयल्यार हांव भियोवचो ना आनी भियोवची ना. कित्याक तूं जावन आसाय सुटका दिवचो, तूं जावन आसाय आधार दिवचो, तूं जावन आसाय जिवीत दिवचो म्हजो जेजू. ಕತ್ತಲೆಯಲ್ಲಿ ನಡೆವಾಗ, ಯಾರು ಕಾಣದೆ ಅಳುವಾಗ, ನಿನ್ನಯ ಪ್ರೀತಿಯ ಬಲದಿಂದ. ಕತ್ತಲೆಯಲ್ಲಿ ನಡೆವಾಗ, ಯಾರು ಕಾಣದೆ ಅಳುವಾಗ, ನಿನ್ನಯ ಪ್ರೀತಿಯ ಬಲದಿಂದ. ಸ್ಪರ್ಶವ ನೀಡಿದೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡಿದೆ, ಹೊಸ ದಾರಿಯ ತೋರಿದೆ. ಸ್ಪರ್ಶವ ನೀಡಿದೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡಿದೆ, ಹೊಸ ದಾರಿಯ ತೋರಿದೆ. ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. तांची दुकां पळोवन जावंक बरो जायतीं जाणां तुमी ह्या वेळार त्या दुखींत आसात, दुकां गळटात, कुटुंबाचे विदवळी, कुटुंबान समाधान ना. पयसिला युके जावन जायते जाणांनी उपकार मागिल्लो आसा आमच्या कुटुंबान समाधान हाडूंक, प्रेमाच्या कुटुंबान समाधान येवच्या खातीर. त्याच प्रमाणे असली विदोळी रॉन्सन ताच्या कुटुंबांत समाधान हाडच्या खातीर, रिना ताच्या कुटुंबांत समाधान येवच्या खातीर, तुमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबांत समाधाना खातीर मागात. विश्वास म्हजे वयर आस, विश्वास म्हजे दवर आनी मागा. थंय दोग ते खऱ्या बाबडतान, खऱ्या मोगान, विश्वासान म्हजे सांगता एक जावन मागतात ते हांव तांकां दितालोच. ही बसवणी सम्याची बसवणी केदाळे फट जायना, ती सम्याची बसवणी खरी. आनी आज त्याच बावडतान माग. जावंक बरो नाजंत तर विदोळीच्या कुटुंबान चलोन आसात, भुरगो आयकनात. एकले आवय म्हणा लागली कालच्या त्या दिसा, फादर दुकान देंवतात, फादर म्हजो पूत आयकना, मोबायल एडिक्ट जाला, पाटी जाप दिता. आयच्या दिसा भुरग्यांक ती मागोवंक व्हरतो अवकाश मोगाच्या भावन आनी भयणीनो. जावंक बरो ती नेणटी, जावंक बरो ती वाडावळींत आसात, जावंक बरो ती व्हडलीं आपल्या आवय बापायक मानान लेखिनात, भावणांक मानान लेखिनात, एकामेका वडिलांक जाय जाल्लो गौरव दिनात. मागा मागा त्या भुरग्यां पासत मागा. तिका इतल्यान हांवें सांगिल्लें कालच्या दिसा, माग बाये त्या सक्रामेंत जेजू लागीं माग आनी एवकरिस्त जेजू लागीं माग. दितालो तो ताका सगत आसा. कसले विदवळे आसल्यार तो ती खाण मोण घालतालो, कित्याक ताचेच असलो दुसरो ना, ताचे तितलो अधिकाराचो ह्या संवसाराक कोणूच ना, हाचे की वर्त ह्या संवसाराक कोणूच ना. सर श्रेश्ठ जेजू तो सगळ्या सगळ्यांत बळवंत सगत ताची जावन आसा. त्या देखून हाच्या की सगळे सकले शक्ती आमकां कांयच बाधक करया रावच्याक सम्या ते आमचो अनभोग आमी चडोवंक जाय, सम्याक आमी लागीं घेवंक जाय. He is my priority, his presence is in me. तो ताच्या त्या जिवितांत म्हाका वांटेली करता, ताच्या दैवीकपणान हांव जियेता. जांगुरा हांव येणे देणे वता, जांगुरा म्हज्या वावरांत आसा, जांगुरा नानांतरची कामां हांव करता. ह्या सगळ्या कार्यांनी अगल्या कामांनी समेचें आजारपण, समेचें मेतेरपण सदांच हांवें भोगूंक जाय. त्या देखून भाव आनी भयणी, मोगाळ भुरग्यांनो, तुमच्या सगळ्या आठे विट्या सोम्यात सण सोडात. काळजान धडधडे आसात, समजतात जायत्या जाणांक आपले कुटुंब मुखार सून व्हरूंक कितें करचें म्हण कळीत जायना. जायत्या जाणांची पिवण्याची संवय, ह्या पिवण्या देखून कितलीं कुटुंबां तीं बरबाद जाल्यात, कितलीं कुटुंबां आज संतोशान नात, कितलीं कुटुंबां आपल्या जिवनांत बेजाराय बघून आसात. आमकां जीव नाका म्हण निशक्तपणांत आसात. जायतीं जाणां एकसुरपण भोगता. समय म्हणटा हांव आसा, हांव आसतना भियेनाका. त्याच सिसांक आदार दिल्लो तो, त्याचो पातकी मनशांक हितळ केल्लो तो, पिडेस्तांक कोणें इसार नासल्यार तांचे लागीं धांवल्लो जेजू हा तुज्या लागीं आनी म्हज्या लागीं धांवन येता. जेजू तुमचो म्हजो आसरो, म्हाका ना दुसरो. आनी तुज्या सांगत आसतना तुमचो म्हजो हिरो, म्हाका दुसरो हिरो ना, म्हाका दुसरी हिरोईन ना, तुमचो म्हजो हिरो आनी तूं म्हाका जाय. ह्या जिवितांत एक पटी ह्या सम्याचो मोगाचो अनभोग जालो जाल्यार मोगाचे भाव आनी भयणी परत तूं खंय वचोना आनी खंय वचचें नाय. ताच्या लेगीत धांवन धांवन येतले. आराधनान रावतना मोगाचें न्हू, आराधनान जेजू कडेन उलयतना, आराधनान जेजूक पळयता आसतना कसलो तो वरतो संतोश, उल्हास, काळीज उमाळोन येता, काळीज पुमारता म्हणटा आमी, काळजाचे उद्वेग वयर येतात. कदळां सम्या तें अनभोग चडटा आसतना, सम्याचे एक्सपिरियन्स आमकां जाता आसतना, सम्याचें हजारपण म्हज्या काळजांत आसतना फकत we should be anointing people. माकोवणीची भुरगीं आमी जावंक जाय. त्या खातीर तुजें कितें उणेपण आसा सांग बरो. जायते फुडें आमकां राग येता, सांग बरो जायते फुडें आमी नाका जाल्यार उतरां उलयता, आमची माकोवणी होगडोवन घेता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. देवा जेजो तूं आमकां पाव, जेजो तुजे बरी तुज्या आवय बरी एकच एक वायट उतर म्हज्या तोंडांत जावन येनासल्यार, एकच एक हळशीक उतर, एकच एक गाळी दिवचें उतर म्हज्या तोंडांत जावन येनासल्यार राख म्हाका. कंप्लेन करचें तूं म्हाका कितें केलें देवा, हांव इतलें मागता, इतले बरी तुज्या लागीं येता. हर एका दिसा म्हणल्यार बरी आराधनांत आसा, हर एका दिसा बरी नव्यानाच्या ह्या देवस्पणांत पवित्रपणांत हांव एक जाता. म्हाका कितें मेळ्ळें म्हण विचारी नाका. तुजो आनी देवाचो संबंद एक जाता आसतना, देव आनी तुजो संबंद बोल आशिल्लो जाता आसतना तुजें थंय कांय उणें म्हण आसचें ना. तूंच म्हजो आसरो सोम्या, दी म्हाका तसो आदार. तुज्या सगळ्या काळजांत हांव, तुज्या आवडत्या जिवितांत हांव ताका आर्गांनी तसो उपकार बावड. हांव हांगा आसा. कसलेय तुमचे कश्ट आसात मोगाचे न्हू, कसलेय तुमचे समस्या आसात, सगळे जेजू मुखार दवरात. पळया फाटी वेताना अजापाचे अजापादो करतालो, कित्याक तसो अनुभव तुवें जोडलाय. आनी तसले अजापा जाता आसतना सगळ्यांक तूं व्हरत्या वैभवान, व्हरत्या व्हडपणान तूं गायत गाजयतालो. त्याच सम्याची पदवी आनी महिमा, त्याच बापाची पदवी आनी महिमा. आनी त्या खातीर सोम्यान आयच्या दिसा ह्या पूर्ण शेताक आमकां येवंक पाव केला. बाळगेच्या पूर्ण शेतांत जायते अजापाचे अजापा जावच्या सोमीन आमच्या सांगता आसा. तूंच म्हजो आसरो. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळीश्ट, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळीश्ट, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत तुका आराम करता, सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सत्तेत तुजी सेवा करता. हांव आसा सगळ्या काळजांत तुका आराम करता, सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सत्तेत तुजी सेवा करता. हांव आसा. हांव आसा सोम्या, हांव आसा सोम्या, हांव आसा सोम्या, हांव आसा. हांव आसा सोम्या, हांव आसा सोम्या, हांव आसा सोम्या, हांव आसा. वय सम्यान तूं म्हजो सोडवणदार, तूं म्हजी गुपीत सुवात. तुज्या सांगात एक जावन सदांच जियोंक म्हाका पाव करताय. म्हज्या खालसान तसलो अनुभव घाल, म्हज्या खालसान धैर्य भर. कोण सकडी बियेच्या वातावरण जिवन आसात, कोण सकडी बियान आसात, एका एका रितीच्या बेंदाच्या थंय रिगलां, एका एका थंय तांकां जिवितांत मुखार वचूंक वाटच दिसना. काळोख म्हळ्यार बरें बगला, तो काळोख अंधकार काडून उडय सम्या. ह्या वेळार पिडेन ती वळवळच्या पिडा म्हज्या थंय आसा, कितें करचें म्हण कळीत जायना, सुडसुडायना, चुकना, सकत ना. म्हाका बघता म्हजें जिवनच गेलें, विपाट जालें. तसल्यान बरोसो दिवच्याक बावडटान भरच्याक तस्सो मी तुजो सडवंदार जावन आयला. तूं म्हजो सोडवणदार, तूं म्हजो शिकवणदार, तूं म्हजी गट, तूं म्हजो शिकोणदा तूं म्हजी गटा तूं म्हजो सगळ्या खर्चांत तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता सगळ्या सत्तेन तुजी सेवा करता हांगा हांव आसा सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता सगळ्या सत्तेन तुजी सेवा करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा. हांवें सांगलां जेजूक हांव हांगा आसा, तुवें सांगलां जेजूक तूं थंय आसाय. हर एकले आमी सांगलां जेजू आमी हांगा आसा. ह्या वेळार जेजू म्हणटा तुमी म्हज्या सांगात आसात, तुमी म्हज्या जिवितांत एक सर, तुज्या जिविता एक जावच्या तुवें आमकां आपोवणें दिलाय. सगळे आमी उबी रावया मोगाच्यानो. ह्या वेळार जेजू सांगात एक जावन पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भरच्याक, पवित्र आत्मा दरावस्त मापान यथेश्ट मापान आमच्या थंय वचच्याक सम्यान आमकां हें आपोवणें दिलां, सम्यानच आमकां हांगा हाडलां. आमचो वेळ खान सम्या सांगात एक जावन जिवोवच्याक जायतो साक्रिफीस त्याग करून आमी हांगा आसा, सम्याच्या वरत्या मोगान आसा. तसो अनभोग आमी जोडला, तसो अनभोग आतां प्रसार करूंक त्याच पवित्र आत्म्याची सगत आमच्या थंय जाय. धैर्यान भरच्याक त्याच पवित्र सक्तेंत आमी आत्मीक तरान बळवंत जावच्याक, घटायन भरच्याक देवाच्या उतराची परगटणी करूंक तेंच उतर वरत्या जाणवायन आनी वरत्या गिन्यान आमी जीर्ण कर घेवच्याक. तुज्या काळजान तुज्या मतीन तेच सम्याचे वरते उतर आसूं दी, सम्याचो मोग तुज्या काळजान उमाळून दी. दुसरें कितेंच नाका, कितें वायट आसल्यार सगळें सोडून दिलां, सम्याच्या हातान दिलां. आनी आतां त्याच पवित्र आत्म्याच्या सक्तेंत आमी बरोवंक मागता आसतना तुज्या पिडा कसली जावन दी, मानसीक जावन दी, शारिरीक जावन दी, आत्मीक जावन दी, आंतरीक जावन दी, या भावनात्मक जावन दी, ते सगळे पिडा तकले तळये पर्यंत आसले हर एका पिडेचेर जेजूक कंट्रोल आसा. जेजू आपडटा, जेजू नव्यान रुपीत करता, जेजू आपल्या आमली रगत आमचेर शिंपडायता, जेजू मोवाळ मोग आमच्या थंय तो रोंबयता आनी तो स्पर्श आमच्या थंय तो करता. ताचो स्पर्श आमच्या थंय जाता आसतना बावडतान बरयल्ली ती स्त्री म्हणा लागली ताच्या तकल्याचो कुडको पडल्या बरो हांव गूण जातली. त्याच प्रमाणे तसो कोडकार म्हणा लागलो तुवें खुशी केल्यार हांव गूण जातलो. आनी बार्तिमेय म्हणा लागलो म्हाका दिश्ट जाय, दी जेजू, दी जेजू, म्हाका दी, म्हाका बरी भलायकी दी, म्हज्या तकलेंत आसले मानसीक पिडा काडून उडय, म्हज्या तकलेंत आसले सगळी तकली पडापड जावंक बरो मायग्रेन, जावंक बरो अर्केनी, जावंक बरो तेच स्पॉन्डालिटीज, जावंक बरो वर्टिगो. जायतीं जाणां ह्या दिसांक वर्टिगो म्हणल्यार पिड्यांत वळवळटात, कंप्लेन करतात. जेजू म्हणटा हांव आसा, माग म्हजे कडेन. गळ्याची दूख त्याच प्रमाणे गळो हालोवंक येना, त्या देखून म्हाका बेल्ट घालूंक जाय, थंय घालूंक जाय, सगळें घालूंक जाय. त्या म्हज्या पाठीची दूख, म्हज्या पाठीचो कोणो आज कांय काम करिना, म्हज्या पेंगट्याची दूख. सम्याक सांग, सम्याक सांग, तुजे सगळी कूड ताका दी, तुज्या काळजांत आसले धडधडे ताका दी, तुजी आर्थीक समस्या ताका दी. भुरग्यांक सैरीक मेळना, भुरग्यांचे मॅच करेक्ट जायना, भुरगीं थोडीं शिकनात, शिकच्या खातीर आमी मागता, पास जाल्यार पुरो म्हणून मागता. सम्या कडेन सांग, सम्या कडेन सांग, सगळें सांग. तुजे किडनी प्रॉब्लेम, लिवर प्रॉब्लेम, अल्सर प्रॉब्लेम आसोंक बरो, त्याच प्रमाणे तुका कितें गॅस्ट्रीक प्रॉब्लेम आसोंक बरो, बीपी, कोलेस्ट्रॉल, शुगर, जायती जाणां आमी शुगरान वळवळटा, जायती जाणां कोलेस्ट्रॉल आसा, त्याच प्रमाणे शेळी ताप, ह्या दिसांनी कोंकली, असली सगळी पिडा आमच्या थंय आसा. आमच्या पायाचे गांठी, हाताचे गांठी, कॅन्सर पिडा, ट्युमर पिडा, लिव्हर सर्रोसिस, गजाली करोज, गजाली स्किन डिजीज आणि आस्मा, ब्रॉन्कायटीस कितें सगळी आसा, आणि थायरॉइड, वेरिकोस वेन्स, आमचे सिरो अस्खस जाल्यात. सगळे सम्याक सांग, सम्या कडेन सांग, उस्वास काडून कश्ट जाता सांग सम्या कडेन. समी म्हणटा हांव आसा, पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भरता आसतना तुमच्या दोन्ही हात काडून तुमच्या काळजा वयर दवरात. मोगाचे न्हू, दोन्ही काळजा वयर दवरात. पवित्र आत्म्या सगळं आमी मागून घेवया. पवित्र आत्मा आमच्या थंय दरवस्तू मापान येवचो ह्या वेळा आमकां ताच्या सक्तेन बरो दी. माग माग तुज्या काळजा, तुज्या वोंटांनी उसार ती उतरां, जेजू म्हाका बरें कर, जेजू म्हाका सक्ते बरीत कर, जेजू तुजो अनुभव म्हजे थंय आसा कर, जेजू म्हाका वेंग, जेजू म्हाका तूं जाय, म्हजी वाट नितळ कर, म्हजी वाट उक्तो कर, सगळें म्हाका दाखय. जो उजवाडान पळोवंक सको, त्या उजवाडान जिवोंक सको, जिविताच्या वाटेन तूं हांव सदां समको. सीनाई बेटदली इಳಿದು ಬಂದವರೇ, ಸೀನಾಯಿ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಂದವರೇ, ಆತ್ಮದಾಹ ತೀರಿಸಬಾರ ನಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ, ಆತ್ಮದಾಹ ತೀರಿಸಬಾರ ನಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ. ಪಾವನ ಆತ್ಮರೇ ಪ್ರಿಯ देवानी ह्या भुरग्यांक सगळ्यांक पवित्र आत्म्याचो शिवर हांगा जावं, आत्म्याचो पावस हांगा पडोवं. ह्या पोन शेतान सगळ्या भुरग्यांक आयिल्ल्या हरयतल्याकी सगळं पडटा आदार पडटा. हात वर करून hallelujah, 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 आणि सगळी बरी भलायकी दी, बरें म्हण ताका दी. Hallelujah, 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 hallelujah. आपण समय आपण नितळ कर, निर्माण कर. Hallelujah, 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 hallelujah. सगळे आमी दिमेर पडया मोगाच्यान ते भोव वापरपाचे आशिर्वाद बाळगचे जो आमच्या सांगता, आमच्या काळजान, आमच्या मनान, आमच्या कुटुंबान, आमच्या वैयक्तीक जिणेन, आमच्या वावरान, आमच्या कृशीन, आमच्या शेतान, आमच्या जाग्यान, चड खंय आमी वता आमच्या मेठा मेठांनी तस आमकां पावोनी, तस आमचो जेजू आमच्या सांगता सदांच रावन तसो अनुभव जोडून ताका विटनेस करच्याक आमकां तो पाव करूं दी. Sacramenta साष्टांग नमन करूया, पूर्विल्या त्या रूपा बदला नव्यो रीती आदार्या, सोलवून वेच्या अस्कत विश्वा भावार्थाचे बोल दिव्या. जशें बाप तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं पदवी महिमा ससनाक ससनाक एका स्थानार वसिता तुकाय दोगांच्या स्पिरिता समासामी नावाडता. आमेन. हे देवाचे सक्रामेंता काल तुज्या कश्ट मरणाचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. हयच्या दिसा हें वर्तें भागीदारपण तुवें आमकां दिलाय. चड आनी चड वर्त्या पावर्त्या विश्वासान बरोवंक आमचो खरो स्वासान जीव आमकां तो सदां सदां भोग रसोवन दी. ध्यान भोगान भागीदार जाल्ले आमी तुजो वर्तो पसळ आनी परिमळ हेरांक परगट करच्याक हेरांचेर तो वर्त्या तरान पासार करच्याक आमकां तुज्या वर्त्या किरणांनी बळ जो जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. जेजू नमान तुका राव तूं आमचे संगी सदा. बाळूक जेजू वंदन तुका आतां आनी सदा सर्वदा. मोरये कुशीन तूं जल्मालोय जुजे बापाक तुका जालोय सादो बोळो जावन वाडलोय आमकां दैवीक सांगात दिलोय. बाळूक जेजू नमान तुका राव तूं आमचे संगी सदा. बाळूक जेजू वंदन तुका सदा सर्वदा. प्रायेन वाडता कृपेन भरलोय सर्गी सोगूट उगडापो केलोय कश्टान वारांत आसरो जालोय सुखा दुखांत आदार दिलोय. बाळूक जेजू नमान तुका राव तूं आमचे संगी सदा. बाळूक जेजू वंदन तुका आतां आनी सदा सर्वदा. बाळूक जेजूच्या भक्तिकानो तुमकां नमस्कार. जुबलेवाच्या ह्या वर्सा बाळूक जेजूचें वार्षिक फेस्त आचरण करचे संदर्भी आमी एक महत्वाकांक्षी अपुरबायेचें योजन मांडून हाडलां. तें जावन आसा तुमकां हांगासर दिसचे प्रमाणे जुबलेवाच्या वर्सा दुबळ्या कुटुंबाक गरबांचें योजन आनी ह्या योजना मुखांतर सुमार 10 तावन 12 लाख खर्चार एका दुबळ्या कुटुंबाक सगळें घर बांदून दिवचें योजन आमी आसा केलां. हें योजन बाळूक जेजूच्या पुणशेताचें म्हणटना बाळोक जेजूच्या भक्तिकाचें. तशेंच जेजूचें ल्हान फूल सांत तेरेज हिका सांतीण म्हूण पासारन 100 वर्सां सोमचे संदर्भी 100 दुबळ्या भुरग्यांक स्कॉलरशीप दिवचें प्रोग्राम आसा केला. एका भुरग्याक 10,000 लेखान सुमार 10 लाख रुपये खर्च लागतात. हे बाळका जेजूच्या भक्तिकाचें एक योजन आसता. तुमी जर मोठो आदार दिलो खंडीत जावन ही दोनूय योजना आमकां ह्या वर्साक जारी हाडूंक साध्य जाता. एकल्यान एका भुरग्याक स्कॉलरशीप दिवं येता, दोगांक, तेगांक, चौगांक अशें आमी सांगाता हात मेळयलो जाल्यार हें योजन जारीक हाडूंक साध्य आसा. तशेंच गरबांच्या ह्या योजनाक जर एकलो आपूण वण्टीक स्पॉन्सर रावता, टॅरेसाक स्पॉन्सर रावता, जनेलांक स्पॉन्सर रावता म्हणून मुखार आयलें जाल्यार हें एक योजन अपुरबायेचें जुबलेवाच्या वर्साक एका दुबळ्या कुटुंबाक आसरो दिवचें. तर तुमी गळाय करतात कित्याक खंडीत जावन तुमचें तें उदार मन आसतलें आनी हें उदार मन दाखोवंक हो एक अवकाश बाळक जेजूचें पुणशेत करून दिते आसा. तर हांगासर सकयल दिल्ल्या नंबराक तुमी कॉन्टेक्ट करा आनी तुमकां सकट विवर आमी फुडें दितले. हांव देव बरें करूं.